भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सकाळींची भेटवणी. ये जेजूच्या दैवीक काळजा, आयच्या दिसाची सर म्हजी मागणी, कामां आनी कश्ट आमच्या पथकांच्या फारीकपणा पासत आनी आल्तारीच्या भोवपवीत सक्रामेंतान तुवें तुकाच कळनासतना भेटोवच्या समेस्त इराद्यां पासत भगवंत आंवकार मुरयेच्या कथावीन काळजा मारिफात हांव तुका भेटयतां. प्रत्येक जावन मागण्याचे आपोस्तलदीच्या इराद्यां पासत आनी पापासाहेबान ह्या म्हयन्यान दाखोवन दिल्ल्या इराद्यां पासत हें सर हांव तुका भेटयतां. सर तुजे पासत ये जेजूच्या भोव पवित्र काळजा, ये जेजूच्या देव काळजा, तुजें राज येवं. आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्यांक आनी बऱ्या करण्यांक मेळची सर्व शिक्षा माफी जोडोवंक हांव खुशी व्हरतां. सोमयान जेजू, तुज्या भोव पवित्र दैवीक काळजाचे ससायेन राख आमच्या भोव बागेवन पाप सेबाक, जातूं ताका उजवाड गठाय आनी बुजवन. म्हज्या देवा, म्हज्या सायबा, हांव तुज्या पांयांक पडटां, हांव तुका अर्गां दितां, अंतस्करणी नमस्कार करतां, व्हड तुजो उपकार मानतां, कित्याक तुवें म्हाका रचलोय म्हूण, नीज क्रिस्तांव केलोय म्हूण, आज पर्यंत सांबाळ्ळोय म्हूण. जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी सायबा. म्हजो आत्मो, म्हजी कूड तुज्या हातान दितां. म्हजीं चिन्नां, म्हजे शब्द, म्हज्या आयच्या दिसाचे कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पितां. तुज्या व्हडा मानाक, म्हज्या पातकांच्या फारीकपणाक, म्हज्या जेजू तुज्या कुर्साच्या कश्टांच्या आनी मरणाच्या पुण्या पासत बक्षी म्हजी समेस्त पातकां, म्हज्या पातक्याची काकुळट कर. देवा पवित्र आत्म्या, दी सायबा तुजी कृपा आयच्या दिसा पातकान हांवें पडना जावच्याक, तुजे उपादेश सांबाळूंक, म्हजे कायदे पाळूंक, म्हज्या पातक्याची काकुळट कर. म्हाका पातक्याक बक्षी. आमेन. भावार्थाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, तूं एकच देव आनी एका देवा थंय तेग जण, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो म्हूण हांव तीर सत म्हणटां. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आनी आमच्या पातकां खातीर मेलो आनी जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो म्हूण हांव सत म्हणटां. हीं सतां आनी कातोलीक पवित्र सभा शिकयता तीं सर सतां हांव सत म्हणटां आनी उसारतां. कित्याक तूं सासणीक सत आनी जानवाय आनी तुवें ती उगडापी केल्यान. तूं फटयनाय वा फटवण पडनाय. ह्या भावार्थांत जियोवंक आनी मरूंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. बरवशेचें विधान. सर्वेस्परा देवा, तुजे कुरपेन सर म्हज्या पातकांचें बक्षाणें आनी हे जिणये उपरांत सासणीक सूख जोडटली म्हूण हांव बरवसतां. कित्याक तूं सर पदवेदार, विश्वासी, दयाळ आनी काकुळदार आनी तुवें तें बसयलां. ह्या बरवशांत जियोवंक आनी मरूंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. मोगाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, सर वस्तूं प्रास चड हांव तुजो मोग करतां आनी तुजे पासत म्हज्या पेल्याचो हांव मोग करतां. कित्याक तूं वर्थ अपरिमीत आनी सर बरो आनी सर मोग तुका फावो. ह्या मोगान जियोंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. दुखीचें विधान. म्हज्या देवा, सगळ्या म्हज्या काळजान सर म्हज्या पातकांची हांव दूख धरतां आनी ती कांटाळटां, कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फावो जाली. पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आनी सर वस्तूं प्रास चड मोग फावो जाल्ल्या देवाक हांवें अपमान केलो. देखून तुज्या कृपेच्या आदारान आनी मुखार पातक करिना म्हूण आनी पातकाच्यो समयो सुकयता म्हूण तीर निचेव करता. आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदार बापाक, सर्गा आनी प्रितुमीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभवलो, आंकवार मरये तावन जल्मलो, पॉन्स पिलाता ताणें कश्ट मरण सोंसले, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवान जालो, सर्गाक सडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसाणें, कुडीचें जिवानपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. सोमयेच्या बुडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मरये कृपेन भरुले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. आबले सोमयाची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कृपेन भरुले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. नमान मरये कृपेन भरुले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. भगवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर, क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. प्रार्थुया. ये सोमया, बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवानपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे तबेन, म्हजी मौत उजवाडाय, म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी, समाधानान तांचे आत्मे विशेव घेवन दीत. आमेन. ह्या जाका आनी देव आपोवण्या पासत मागणें. ये जेजू, राख सांबाळ आनी भाग्यवंत कर तुज्या याजकांक, सांबाळ तांकां भुरग्यां पासत, तांच्या नेणटेपणाचो राखणो आनी इश्ट ते. सांबाळ तांकां तरणाट्यां पासत, तांकां वाट दाखोवंक आनी बुदबाळ दिवंक तांची गरज आसा. दुर्बळ्यांचो आदार, कश्टतल्यांचो बुजवंदर, निराधाऱ्यांचे बाप ते. देखून राख तांकां. मोरतेल्यांक तांच्या निमाणे घडये भवार्थ असो आनी बरवश असो दैवीक उजवाड तांचे मारिफात येजे देखून राख तांकां. संवसारार तुज्या पवित्र सभेचे मस्तक जावन आसच्या आमच्या भागवंत बापाक सांबाळ आनी बुजय. आमच्या गोवळी बापाक तूं राख आनी सांबाळ. दिय आमकां कृपा आमी भवार्थ्याच्या स्पिरितान आनी खालतेपणान आमच्या आत्मीक गोवळी देवाचे प्रतिनिधी म्हूण लेखूंक आनी कुशेन तांचे शिकोवन आयकूंक. ये जेजू, दिय आमकां उर्बेस्त याजक, तुज्या पवित्र सभेन याजक आनी धर्मीक जावन वावरूंक आमच्या कुटुंबांतल्या एकल्याक पुणी तूं फावो कर. ये जेजू, आमच्या फिरगजेन देव आपोवणी सडय. बगेवन पापा पासत मागणे. देवा सगळ्या बावाडत्यांच्या गोवळ्या आनी सलयनारा आमच्या बगेवन पापा लियो 14व्या तुज्या आख्या पवित्र सभेच्या श्रेश्ठ गोवळ्याची पदवी तुवें दिल्या. ताचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल, ताचे इरादे सुफळ कर. ताच्या आदीन दिल्ले देवपर्जेक आपल्या उतरान आनी देखीन, जानवायेन आनी मोगान नीट वाटेन तो चलून व्हरूं. तिका एकवटान, प्रिती मोगान आनी शांतीन सांबाळूं आनी तिचे बराबर ससनाच्या जिविताक पावूं. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजू बाळका नमन तुका, जेजू बाळका वंदन तुका, बेसांव आमचेर घाल वाडय कुरपेजर, वेंगेन तुज्या सदां सांबाळ दवर. बेसांव आमचेर घाल वाडय कुरपेजर, वेंगेन तुज्या सदां सांबाळ दवर. आमचे सोबे राव तूं रक्षण देवून, आमचे भितर राव तूं सांबाळ व्हरूं, आमचे संगी ये तूं हात घेवन चलोवंक, आमचे फाटल्यान राव तूं राखून व्हरूं. ए जेजू बाळका नमन तुका, ए जेजू बाळका वंदन तुका, बेसांव आमचेर घाल वाडय कुरपेजर, वेंगेन तुज्या सदां सांबाळ दवर. बेसांव आमचेर घाल वाडय कुरपेजर, वेंगेन तुज्या सदां सांबाळ दवर. मुखाळ पुत्रा सोवे अंकवार मोरी आशीर्वाद दीव आमकां. भगवंत कुसचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.